सुरुवाती गीत घेऊया A19 पेज 9. A19 पेज 9. Misashibet Sulu Sadam Ame Soglido Yesauya Am Soyatnik Bido Sordam Ame Sogliyo Garduya Am Soyatnik Bido Sordam Ami sogli yogarduya. सगळ्यांक देव बरो दिसतो. तुका येशूची कृपा दिवंक. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आज तावन आमी आमचो पात्रो बाकिवन क्रिस्टोफर हाची नोवेनां सुरू करता. तर भक्तीपुणी ह्या मिसा बलिदानांत वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. देवान आमकां नेम कायदे दिल्यात आनी हे नेम कायदे आमी मोगान आमी पाडूंक, मोगान ते आमी सांबाळूंक ह्या मिसा बलिदानांत बाकिवन क्रिस्टोफराचे मजतीन आमकां आदार मागुया. जायते फावटी आमी चुकल्या. आमकां दिल्ले धर्माचे कायदे वो सरकाराचे कायदे आमी घोडेक बरे भाशेन पाडूंक ना आनी आमकां लागून घोडेक जायते फावटी वायट जालां. आमकांय वायट जालां आनी दुसऱ्यांकूय वायट आमी केलां. ही भेट बापाक मानता तसली जावंक सगल्या आमच्या पातकांची दूख धरुया. आनी काळजांतान दूख धरून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांक म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या पासत पागेव सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. आज खरीतपणी पयले नोवेन आमी करता तेन्ना सगल्या आमच्या गांवच्या कुटुंबा पासत मागुया. त्याच भाग्यवंतान आमकां राखूंक सांबाळूंक मागुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, वाट चुकतल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ थीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी हेजेकियास राजा पिडेंत पडून मरणाचे तोंडीर पावलो. इसायास प्रवादी आमोसाचो पूत अशें ताका सांगूंक आयलो. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुजें गोर ताऱ्यार घाल, कित्याक तुज्या मरणाचे दीस पावले. तूं आनीक बरो जावचो नाय. हेजेकियासान आपलें तोंड वणटी पाटीन परतिलें आनी सर्वेस्पराक अशें मागणें केलें. सर्वेस्परा, तुजे मुखार विस्वाशीपणान हांव चल्लां आनी तुज्या दोळ्या मुखार नीट तें हांवें केलां. तर म्हजो उगडास कर म्हूण हांव तुजे कडेन प्रार्थून मागतां. आनी खूब दुखां घडोवन
हेजेकियास रोडलो. तेन्ना सर्वेस्पोर इजायासा कोडे असो उलयलो, वच आनी हेजेकियासाक सांग, सर्वेस्पोर तुज्या पुर्वजा दाविदाचो देव अशें सांगता, हांवें तुजें मागणें आयकलें आनी तुजीं दुकां पळयलीं. हांव तुका बरो करूंक सोदतां. 3 दिसां मोदें तूं सर्वेस्पराच्या मंदिरांत चडून वेतलोय. तुज्या जिविताक हांव आनीक 15 वर्सां चडयतलो. त्या भायर आसिरियेच्या राजाच्या हातांतलो हांव तुका सोडयतलो. हें शार हांव राखतलो. इजायासान म्हणलें, अंजिराचो लेप करून हाडात आनी ताच्या गायाक लायात, आनी तो बरो जातलो. हेजेकियासान सांगलें, हांव सर्वेस्पराच्या मंदिरांत वेतलो म्हूण तूं म्हाका कसली कुणां दिताय? इजायासान जबाब दिलो, आपणें सांगलां तें करतलो म्हूण दाखोवंक सर्वेस्पोर ही कुणां दिता. पळय, देंवत्या सुर्याची सावळी आकाशाच्या पांवड्यांचेर 10 पावलां पाटी सोरशी हांव करतलो. सांगलोले पोरमोणे सुर्याची सावळी 10 पावलां पाटी गेली. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. मोरनाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. जबाब, मोरनाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. हांव म्हणटालो, म्हजें जिवीत अजून अर्दें सोरलें ना, तरी म्हाका वचूंक जाय. म्हजीं उरलोलीं वर्सां नरकांत काडचीं पडलीं. जबाब, मोरनाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. हांव म्हणटालो, जिव्या मनशाच्या देसांत आनीक हांव सर्वेस्पोर पळोवचो ना. हे पृथ्वीचेर जियेतात तांचे मदल्या आनी कोणाकूच हांव देखचो ना. जबाब, मोरनाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. गोरवां राखण्याच्या तंबू वरी म्हजो तंबू उबारलो, पयस काडून उडयलो. विणपा वरी म्हजें जिवीत रेवडिताय, बोरव्यांतलें तें कापून उडयताय. जबाब, मोरनाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. तुजे खातीर सायबा म्हजें काळीज जिवें आसतलें. तुजेच खातीर म्हजे भितर प्राण उरतलो. तूंच म्हाका बरो करताय आनी जिवो सांबाळटाय. पिडा काडून म्हाका भलायकी दिताय. जबाब, मोरनाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक सोय सोय. सोमी म्हणटा, म्हजीं मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक, सर्वेस्पोराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मातयेवा परमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी जेजू एका सोनवारा शेतांतल्यान वेतालो. ताचे सीस भुकेल्ले देखून कोणश्यो काडून खावंक लागले. फारिसेवांनी तें पळोवन ताका म्हणलें, सोनवारा दिसा करूं नजो तसलें काम हे पडे तुजे सीस करतात. पूण ताणें तांकां सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगाता आसुल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना? तो देवाच्या घरांत गेलो आनी ताका आनी ताच्या बाराबोरच्यांक
खावंक सत्य नासली, पूण फकत याज्ञिकांनी खावूं येताले ते देवाक भेटयलोले उंडे तांणी केले. हें तुमी वाचूंक ना? वो सोनवारा दिसा याज्ञीक देव मंदिरांत सोनवार मोडटात, तरी गुन्यांवकार जायनात. हें तुमी समोरतींत वाचूंक ना बी? तर हांव तुमकां सांगता, देव मंदिरा परस व्हड कोण एकलो हांगा आसा. म्हाका दया जाय, बोली नाका. ह्या उतराचो अर्थ तुमी जाणो आसल्यात जाल्यार केन्नाच निरोपराधी मनशाक तुमी गुन्यांवकार करचे नासल्यात. तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय धोनी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी वाखाणी तुका तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आयचे शुभ वर्तमान आनी पयलें वाचप आमकां नेम कायद्यांचेर आमचें लक्ष घालूंक आपयता. आमकां सगळ्यांक नेम कायदे आसात. खंय वच, धर्मा वाटेन कायदे आसात, सरकारा वाटेन कायदे आसात, शाळेंत वच थंयसर कायदे आसात, खंय कचेरींत वच, सगळ्याक कायदे आसात. आनी आमकां ते फायद्याचे आनीक बऱ्या. भाव भयणानो, अशें आमच्या पवित्र पुस्तकांत आतांच आमकां मेळ्ळां, म्हाका दया जाय, बोली नाका. म्हाका दया जाय, बोली नाका. ह्या उतरांचो अर्थ सोजमूंक आमी प्रयत्न करुया. भाव भयणानो, पयले सुवातेर हे नेम कायदे कित्याक आसले काय? वी मस्ट कीप साबात होली. कित्याक आमी हो सोनवार पाडूंक जाय आसलो काय? आमकां पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा. सुटकेच्या पुस्तकांत 20-11 वड थंयसर आमकां ते कायदे पाडूंक कारण आसली, आनी ते म्हणल्यार देवान 6 दिसांनी संवसार रचलो आनी 7व्या दिसा विसव घेतलो. आनी हें मनान धरून आमी विसव घेवचो हें तांचो समज आसलो. भाव भयणानो, सारकें आसा. आमी 6 दीस सारके इतले दीस वावुरता आनी त्या काळार उदीक करून लोक कोश्टी आसलो शेतांत आनी कितें म्हणटकूच कूड थोकताली आनी कुडीक घोडेक विसव जाव आसलो. एकदम गरजेचें. आजूय बीन जेन्ना आमकां दुयेंत जाता वो कितें जाता, दोतोर रोखडेच म्हणटात रेस्ट घे. आनी रेस्ट घेता तेन्ना घोडेक जायते पावटी आमची कूड रिकावर जाता. आनी गरजेचें. ह्याच मनान ते खरेंचपणी हे कायदो आसलो. आनी दुसरे सुवातेर बूक ऑफ ड्युटरॉनॉमी हातूंत 5वें 15वे वडेन थंयसरूय मेळटा. जेन्ना इस्रायल पोरचे गुलामपणांतली सोडयली तेन्ना खरेंचपणी देवाक दिनवासूंक वाखाणूंक ते सोनवार पाळटाले. देवान तांकां गुलामपणांतली फारावाच्या हातांतली सोडयली. आनी भाव भयणानो, देवान आमकांय जायत्या साबार देण्यांनी बोल्ल्यात. आमकां जिविताचें देणें दिलोलें आसा. त्याच जेजून आमकां खरेंचपणी पातकांतली सोडयली, नवें जिवीत दिलें. फुकट आमी वारो घेता, वत घेता, कितली साबार देणी घेता. आमी देवाक उपकारी काळजान देवाक दिनवास आर्गां दिवंक जाय. आनी ह्याच पासत हो सोनवार. ह्या पासत आमी खरेंचपणी एक कुटुंब कशी फिरगोज कशी इगोर्जेंत येवन घडीक आमी देव मंदिरांत देवाक बसूंक जाय, कित्याक आमकां ताचे उपकार आसा. दुसरे सुवातेर वी कूड डिसऑनर साबात बाय मर्सिलेस वर्क्स. आमकां देवान हो सोनवार पवित्र दिला, पूण घोडेक आमच्या कसलेय वायट करण्या वरवीं आमच्यान तो बोश्टावूं येता. देखीक कोणी सोनवारा दिसा पडलेलो आसा, म्हज्यान ताका मातसो हात दिवन उबो करूं येता, मातसो कितें आदार दिवं येता. हातूंत कांय वायट ना. पूण हांवें करूंक ना जाल्यार म्हजो हो सोनवार हांवें बोश्टावूं येता, वायट करूं येता. आनी ह्या पासत जेजू तर संवसारांत आयलो जाल्यार म्हणटा हांव हे नेम कायदे काडून दिवंक ना, पूण ते थाऱ्यार घालूंक आयला. आनी भाव भयणानो, ह्याच पासत आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता हे फारिझेव धर्मशास्त्री जेजूक म्हणटात सोनवारा दिसा करूं नजो ते तुजे सीस पळय काम करतात.
तांच्या मनान हे नेम कायदे तांकां दिल्ले त्या काळार बऱ्या मनान, पूण ताणें ते आतां दुसरेच भाशेन घेतल्यात. इल्लेशें पासून कितें बरी कोरणी करूंक जाता ती पासून करचें न्हय, तसलें मन जालोलें आसा. ह्याच पासून भाव भयणांनो, तिसरे सुवातेर जिजस इज द लॉर्ड ऑफ द साबात. सोनवाराचोय धोनी त्याच जेजू वरवीं देवान संवसार रचलो. त्याच जेजू वरवीं देवा बापान आमकां हे सगळे नेम कायदे आमकां मानामेन दिले आनी त्याच जेजू वरवीं ताणें आमकां पातकांतली सोडयली. जाल्यार तो जेजू जावन आसा ह्या सोनवाराचोय धोनी, ताची आमी आयकुची गरज. आनी चवथे सुवातेर म्हाका दया जाय, बोली नाका. आतांच म्हणटालो त्या भाशेन आमी घोडे हे नेम कायदे आमकां दिलोले आसात, पूण जायते फावटी आमकां थंयसर दया दाखोवंक जेजू आपयता. आमी आमचो पात्रोन भाग्योन क्रिस्टोफराची नोवेनाक सुरू केल्या आनी घोडेक ताचो वावर आसलो आलतोडीतान पोलतोडी पावोवपाचो. पूण घोडेक कोण एकलो दुयेंत आसलो आनी सोनवारा दिसा वो आयतारा दिसा काम करूं नजो, पूण तो दुयेंत आसा, पोलतोडी ताका दोतोरागेर व्हरूंक जाय आनी ताणें तर व्हरूंक नासलें जाल्यार घोडेक ही दयाळ कोन्नी जावची नासली. पूण जेरूल आमचो भाग्योन ताका सोनवार पडे नासतना ताका व्हरतलो आसलो, आपली दया काकलूत दाखोवन हो वावर करतलो आसलो. आज आमकां जेजू तेंच करूंक आपयता. दुसऱ्या सवें दया दाखोवंक नेम कायदे आसात खरे ते पाळूंक, पूण त्याच बराबर दुसऱ्या सवें दया मोग काकलूत दाखोवंक आमकां आपयता. हेंच करूंक भाग्योन क्रिस्टोफराक आमच्या पात्रोनाक फुडें घालून ह्या मिसा बलिदानांत आमकां आदार मागुया. येदे वेळार कांय आमच्यो गरजो बापा मुखार घालुया. बाप साहेब आनी जायते बिस्मू आनी याज्ञीक भाव हे कोवीड पिडेक लागून खूब कश्टावतात. तर तांकां बरी भलायकी आनी घोटाय बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आयज जायते आमचे दोतोर आनी नर्सी कोवीड पिडेक सांपडलेल्यांची सेवा करतात. तर तांकां बरी भलायकी आनी बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. जायतीं भावां भयणां कोवीड पिडेक कोश्ट सोंसतात. तर हे कोश्ट बापाच्या हातान घालूंक तांकां कुडीची पेकोवणी मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. बापा, ही कांय आमची मागणी आमी तुजे मुखार घाल्या. आमी सदांच तुज्यो आज्ञा पाडूंक, सदांच तुका आमी बचूंक आनी अशे तरेन एकामेकाची दया धरून जिवंक आमकां तुजी कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. Petone vela git gyoya C18 page 36. C18 page 36. Yadni kundo sumor bida Amchi mona sumor buya Atmi kundo doyar gota Kalsa amshi doyar gorya Yadnik tagarus bedoyda Ami amshi jin bedoyam Krista rogoto gondita Biyung kami ay di sawya म्हज्या भावा भयणांनो, हें आमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या नाकी पयस सोबीच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा
तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सोबेच्या देण्याचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या ओतम्याचें पसंद करून दी ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोर ओपता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा. थीर बोरवाच्यान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक कोतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती म्हणटा. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवा. उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पिवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco kut porkotuja. Somia Jesu, Ami hondo katau, ani he kalsitle pietau. Title spauti, tu voi bovan Jesor, ami tuše moron porkotau. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या बीज साहेबाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मारये देवाची माये सांगाती भाग्योन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा
सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. त्याच देवान आमकां नेम कायदे दिलोले आसात, जावं ते धर्माचे वा जावं दुसरे, बरे भाशेन पाडूंक आनी सगळी शांती समाधानान आमी जिवंक जेजूनच शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगान जेजूची शांती एकामेकाक वांटूया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. होच तो जेजू, सोनवाराचोय धोनी. ताणेंच ते आमकां नेम आनी कायदे दिल्यात. दया धरून मोगान जी कोण पाळटात आनी भावार्थान ह्या जेवणांत वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. तान लागल्या ओतम्यांक जेजूशी येयात. सुकोन आसलोले सोरीतले पियोन दादोशी जायात. तुजेशी येता जेजू, आमचेशी तूं राव जेजू. तूं एकलोच आमचो विस्वास, तूं आमचो विस्वास. ओत्मीक कोमयावांचो आक्ट. मोच्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. म्हजे सोरशिल्लो घडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, जेजूच्या कोडी रोगताच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. ह्या पवित्र रितींत परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर वोदीक वोदीक वाडो. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं.
आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. San Cristobal tu patronam so, tu vorto dai mati igrus mati so, purvosaniam savitsun tu gagalo, sambalu tu ven korosakam so, purvosaniam savitsun tu gagalo, sambalu tu ven korosakam so.